हे ओपन जाले आनी एक हिंदू समाजा वयलो मोठो अत्याचार जो आसा वो लोकांच्या समोर आयलो. गोवा फायल्सूय आसात म्हणजे गोंयान जो अत्याचार झालो ताका तोड ना जगाचेर. ते अत्याचार गोवा इन्क्विजिशनान झाले आणि ते अत्याचार जे असा हे लोकांच्या समोर येऊ ना. दुर्दैव अशें की फ्रांसीस झेवियर नांवचो संत जाका म्हटलो वता चर्चीक चर्ची कडल्यान आणि कॅथलीक भावां कडल्यान, तर तो सेंट झेवियर जो आसा ताका गोंयचो साहेब म्हणटात. आमचें म्हणणें आसा ताका गोंयचो साहेब म्हणप हें माणुसकीचें आनी राष्ट्रीयचे दृश्टींतल्यान रॉंग आसा, हें जावंक जायना. एक गजाल म्हणजे पोर्तुगीज साम्राज्याचें रक्षण करपा खातीर म्हणून जी प्रार्थना हांगाच्या आर्श बिशपान आनी हांगाच्या व्हायसरॉयन पोर्तुगीजांनी केली, त्या वेळाचेर संभाजीचें आक्रमण जाल्लें आनी ऑलमोस्ट इस्टर्न एम्पायर पोर्तुगीजांची आसा ती कलास जावपाच्या मार्गार आशिल्ली. पोर्तुगीजांक बडयल्लें ताणें आनी इट वॉज ए निर्णायक ब्लो आशिल्लो, तो फायनल ब्लो आशिल्लो. त्या वेळाचेर औरंगजेबाचो पूत सैन्य घेवन आयलो म्हणून संभाजी महाराजांक विथड्रॉ करचें पडलें. आनी ताणें उठयलें अशें की चमत्कार केलो फ्रांसीस झेवियरान, म्हणून तो गोंयचो साहेब, गोंयचो रक्षण करता. फ्रांसीस झेवियर हो पोर्तुगीज साम्राज्याचें रक्षण केलें आसतालो ताणें, पण ताज्या नंतर 282 वर्सां जालीं आतां आमी स्वतंत्र जाल्या, आजून लोक तांकां आनी सगळो मिडिया म्हणटा, जग म्हणटा गोंयचो साहेब. इट इज इन्सल्ट टू गोवन्स. ज्या क्रिस्तांव आमचे भाव हांगा गोंयांत रावतात ते आनी हिंदू तांच्या पुर्वजांचेर अत्याचार हे सगळे जाल्ले आसा, तांचेर सुद्दां हो इन्सल्ट जातलो गोंयचो साहेब म्हणून ताका. आनी दुसरें म्हणजे पोर्तुगीजांचें रक्षण करपा खातीर आपले सगळे हे चमत्कार जो पणाक लायता तो मनीस स्वतंत्र गोंयान आमचो गोंयचो साहेब कसो आसतलो. सो इन्सल्टींग टू गोवन्स, स्वातंत्र्य सहित कश्टाच्या आधाराचेर प्राण दिवन आनी बलिदान करून त्याग करून हाडले तांचो हो इन्सल्ट आसा. त्यामुळे कोणेंच हाज्या फुडें सेंट झेवियराक गोंयचो साहेब म्हणचो न्हय. भगवान परशुराम हो जो गोमंतक भुमीचो निर्मातो आसा, सप्त कोंकणचो निर्मातो आसा, तो आमचो गोंयचो रक्षण करतो, न्हय फ्रांसीस झेवियर. ह्यो तीन गजाली ज्यो आसा त्यो आमी 3 मे ह्या दिसा परशुराम जयंती आमी जी साजरी करतले ताजेकडे करतले. रमेशजी शिंदे हे हिंदू जनजागृती समितीचे अखिल भारतीय प्रवक्ते आसा, ते प्रमुख वक्ते म्हणून ह्या कार्यक्रमाक येवपाचे आसा. एक एग्जिबिशन गोवा इन्क्विजिशनान जे फ्रांसीस झेवियरान हाडपाक तो कारणीभूत जालो गोंयांत, ताणें जे अत्याचार केले त्या अत्याचारांचेर एक प्रदर्शनी हिंदू जनजागृती समिती तर्फे थंय लायली वतली. हो प्रोग्राम फुडले 20 दीस आमी गोंयांत करतले. 22 तारखे पर्यंत गोंयांतल्या गांवांनी सगळ्या हे तुर्थ जे आसा आनी आतां पर्यंत ज्यो फटी ज्यो मारलेल्यो हांच्यांनी चुकीच्यो गजाली ज्यो पसरयल्यो त्यो नश्ट जावच्यो हाज्या फुडें म्हूण आमी सगळे प्रयत्न करतले.